इफिसायच्या दुसऱ्या वाचपान आमी वाचता कोरिंथीकांरा बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रां वाचप 13 2 Corinthians chapter 13 and verses 11 to 13 ऐका. शेकी भावा बहिणीनो, हांव तुमकां विदाय म्हणटा, संपूर्ण काय जोडूंक वावुरा. देखून म्हाका हाली येवन बसून गेल्या पावाना देखून थोड्यांक आमी देवाच्या उतरांचेर नियाळ दिवन गुंडायन तुमकां कितें देव कुशी व्हरता अशें तुमकां सांगता. थोड्यांक तुमकां दुखता, थोड्यांक तुमकां हें कित्याक म्हणून असलें पुरो म्हणून ना. कित्याक हरयेपडी आतां कालचो नियाळ हांवें दिला देवाच्या उतरांचेर हांवें दिला. कित्याक ते कालचे आमकां देवाचें उतर त्या प्रमाणे आमकां तयार जावंक आमकां उलो दिता. आज आमकां देवाचें उतर ह्या प्रमाणे देवाच्या बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान ते उलो दिता. अर्थ आसा भाव भयणीनो. देखून हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर वाचपत्यान संपूर्ण काय जोडूंक वावुरा. संपूर्ण काय जोडूंक वावुरा. आनी आसल्या कडेन स्टेटस को कोर्टाची ऑर्डर आयला हांगी. कितें दिलां कोर्टान जामीन दिल्या. जामीन न्ही कितें म्हणटा ताका स्टे ऑर्डर दिला तुमकां. स्टे ऑर्डर दिल्या उपरांत कांय मुखार वचना वय असल्या कडेन रावता. ह्या सिग्नल पडला हांगे रेड सिग्नल. देखून आमची गाडी मुखार वचना. देवाचें उतर परत्यान सांगता संपूर्ण काय जोडूंक वावुरा. म्हज्या उल्याक पालो दिया. म्हज्या उल्याक फाळो दिया. एक मोनाचे जाया. ते धाळ मात्र तेगी बाप पूत पवित्र आत्मा आमचे सोय असले मात्र एका मोनाचें जाता न्ही. जेजू तें कोणाचें मन आसलें बापाचें मन आसलें. देखून देवाचें उतर कितें सांगता फिलिपियन चॅप्टर 2:5 तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं दी म्हणटा. ऐका ती संपूर्ण काय जेजू तें आसलें देखून तुमचें मन कितें पावलूचें मन जावं दी न्ही. तुमचें मन आनी खंयच्या सेवकाचें मन जावं दी न्ही. तुमचें मन कोणाचें मन जावं दी. ऐका 2 फिलिपियन चॅप्टर 2:5 तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं. मन जाय जे तुज्या आनी म्हज्या आमचें जेजू सारकें मन. काळीज जाय जे तुज्या आनी म्हज्या आमचें जेजू सारकें काळीज. जिवीत जाय जे तुज्या आनी म्हज्या आमचें जेजू सारकें जिवीत. ह्यो 3 संगती उडा आसता. म्हणजे मन जेजू सारकें जायचें, म्हणजे काळीज जेजू सारकें जायचें, म्हणजे जिवीतय जेजू सारकें जायचें. आनी केदार साद बाप तुजें थंय पूत तुजें थंय पवित्र आत्मा तुजें थंय संपूर्ण तरान बिडार केल्ल्या वेळार बापाचें सारकें पुताचें सारकें पवित्र आत्म्याचें सारकें तुजें तें आयिल्ल्या वेळार हें सॉफ्टवॅर आत्म्या रुपांत तुवें जोडिल्ल्या वेळार त्या आत्म्याची देणी तुका उर्जीत करतात. मात न्ही ती आत्म्याची देणी तुजें तें फळां उत्पन्न करतात. तुजें थंय उत्पन्न जाल्लीं फळां पळोवन तसो पवित्र आत्मा हेरां थंय आसा जाल्यार तांचे थंय तीच फळां उत्पन्न जाल्लीं तुका दिसतात. दिसा जे कशें हांगा येवन पळय हांगा येवन देवचो तर आयकोन पवित्र आत्म्याचे देणे आपणावन आमच्या जायत्या भाव भयणी ते आमी ती फळां पळोवन आसा. तितल्या रावल्या जायना आनी की रोग व्हड जाताना फळां सड जातात कुणी जातात सड जातात हर एका पंट्यार. आनी ताका बरो ईट पडल्यार येवच्या वर्सा आनी की हांगा ईट कितें देवाचें आनी कितें